5 वरां एज आसलो भुरगो इस्कालांत येता आसतना 8 वरां जालीं आनी आवय बापूय थंयसर राखून आसली ताका बागलारूच आड येयलें म्हळें आनी तुवें घरा भितर रिकचेंच नाका आमकां सांगनासतना तूं खंय गेलाय खंय पुरा भोंवंक गेलाय तुवें अशें करूंकच नजो आसलें देखून आनी तुवें घराच येवचें नाका म्हणटा आसतना ताका भारी बेजाराय जाली एकाच परा ताका इतलो राग तकलेक चडलो की ताणें म्हळें हांव पयले फावटी हांव घरा येवना तरी तुमी म्हजो मोग करनात म्हणून तो सिदा गेलो आनी तोटांत लिपोवन बसलो उपरांत आवय बापायक बेजाराय जाली येवन ताका सोदतना हो मेळ्ळोच ना राती 10-11 वरां पर्यंत सोदीचें पडलें उपरांत तांकां तो मेळ्ळो उपरांत तो घरा आयलो पूण संपूर्ण तरान बदल्लो केदाळे आवय बापायचेर तो रागार जातालो तांकां पाटी उलयतालो उपराडतालो तेदोळ पर्यंत बरें करून शिकून आसलो तो आनी तो म्हणटा कितले प्रयत्न केल्यार ताजे उपरांत ताका परिक्षेंत पास जावंक जालें ना ताका ते CAची एग्जामूच पास करूंक जावना तेन्ना ताका अकरेक एक वाट दिसली ताची आवय हांगासर दैवी कलोरेत्र मंदिरां मागण्या येताली तोय हांगासर आयलो आनी हांगासर मागण्या येता आसतना देवान ताका स्पश्ट संदेश दिलो तूंय पातक रडोन जिणी बदल तूंय पातक रडोन जिणी बदल नाजाल्यार तूंय नाश जातलोय लुकाचो वांजेल 13 वोळ लूक चॅप्टर 13 वर्स 3 हें ताच्या काळजाक रोंबलें हें देवाचें उतर ताच्या काळजांत रोमतस ताणें पातक रडलो तो देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तां संतीसेम त्रिंदादेक आमी मान करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन समयाचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आनी तुमचेय सवें आसो देवा दयाळ काकुतेच्या भोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणोन आडवार नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका ये जेजू हांव काकूत मागता देतलोय म्हण पात येता सर म्हजी पात कांकान ठळता आयच्यान ती सकड सांडता पातका खातीर म्हाका फावो उजो कठीण सासनाचो कश्ट वळवळे येमकोंडाचे सदां जळच्या उज्याचे ये जेजू हांव काकूत मागता दितलोय म्हण पात येता सोर म्हजी पात कांकान ठळता आयच्यान ती सकड सांडता प्रार्थुया भोव मोगळा सर्गेंचे बापा व्हडा मोगान तूं आमकां पाठी आपयताय सगळ्या तुज्या काळजान तुज्या सर्वेस्परा देवाशी तूं पाटये पातक रडोन रुदान कर आनी प्राचित करून सर्वेस्पराशी पाटये वय बापा तुज्या ताळ्याक आमी पाळो दिता तुवें आमकां फावो केलाय हो प्राचीचो काळ कुरपेचो वेळ आमी बरो करून गळशिता 40 दीस ध्यान दान त्याग उपवास प्राचित आनी पवित्र वासो पासून चड आनी चड पवित्र जावन भाग्यवान जावन तुज्या भुरग्यांचे महिमेचें जिवीत जिवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाच्या त्या आपोवण्यांत आमी भागीदार जावन
बापा तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर बापा. एप्रिलाच्या 20 तारखेर ह्या वर्सा पास्खांचें फेस्त जावन आसा. पास्ख म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा उतरवणी. आमी पातखी जिवितात हांव न्हू पवित्रपणाच्या जिविताक उतरा जाय. ह्या संवसारांत पातकाच्या गुलामपणाच्या जिवितांतले पुनर्जिवंतपणाच्या जिविताक महिमेच्या जिविताक आमी उतराय जाय. काळोखांत हांव न्हू आमी उजवाडाक उतरा जाय. आमी ह्या संवसारांत लौकीक देंवसराच्या सैतानाच्या वशाकाल वशीकरणांत ह्या गुलामपणांत आसले आमी संपूर्ण तरान देवाची जावन जियोवचे खातीर आमच्या जिवितांत एक उतरवणी करी जाय. अशें आमी हर एकल्यान पास्क अनुभव करी जाय, पुनर्जिवंतपण अनुभव करी जाय म्हूण देव आशेता. देखून आमकां प्राचीत काळाचे दीस आमकां दिता. वय मार्चाचे 5 तारखेर एप्रिलाचे 20 तारखे पर्यंत तुमी बरयकन मेजले जाल्यार 40 आनी 7 दीस आसात. ह्या 40 आनी 7 दिसांत थंयसर 7 आयतार आसात. पास्काचो आयतार धन हे 7 आयतार काडले जाल्यार आमकां बराबर 40 दीस आसात. 40 दिसांक क्वाड्राजेसिमा म्हणटात. क्वाड्राजेसिमा वय क्वाड्राजेसिमा आसले वय त्या लाते भाशेंत आसलो तो शब्द पोर्चुगीज भाशेक येतना वय कोरिज्मा जाता. आनी आमच्या गांवांत पोर्चुगीज भाशेंत आमी कोरिज्मा आसले कोरेज्म म्हणून मोगाच्यान आमी आपयता. ह्या कोरेज्माचे दीस म्हळ्यार 40 दीस आमी ध्यान करचें, आमी दान करचें, आमी त्याग करचो, आमी उपवास करचो, आमी प्राचित करचें आनी बरें वासून मागण्यांत देवाक लागीं सरचें. देवान दिवचें आपण बऱ्या तरान आमी स्विकार करया. तेन्ना चड आनी चड आमी देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी जोण घेतल्या. ह्या करेजमाच्या दिसांनी 7 संगती मोगाच्यान आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरया. आनी पयलें जावन आसा फास्टींग म्हणजे उपवास. स्वामी जेजूस आमकां म्हणटा तुमी उपवास करी जाय, तुमी दान धर्म करी जाय, तुमी दोंडोन करी जाय. पूण अशें करता आसतना भायल्यान दाखोवच्या खातीर न्हय. बगार वय तुमचो देव बाप तुमचेर दीस घालना आसा देखून तुमी असले बऱ्यो करण्यो करी जाय म्हणून आमकां तो उलो दिता. मातेवाच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 16व्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 16 to 18. देखून मोगाच्यान दाखोवच्या खातीर न्हय. बगार न्ही जावन आमचें मन बदला जाय, आमचें काळीज बदला जाय, आमचो मनोभाव बदला जाय, आमचें जिवीतच बदला जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत आशिर्वादां आनी बेसांवां देवान येतात. दैवी कलो रेत्र मंदिरांत मोगाच्यान हांगासर हर एक हप्त्यांत रेतेर जातात आनी विशेश जावन शेनवारा रेतेर जाता. हांगासर एकलो तरणाटो भुरगो आयिल्लो आनी म्हाका म्हणटा फादर हांव बरें शिकोवंक हांव प्रयत्न करनासा. आनी थंय ताका CA जायचें म्हणून ताज्या आवय बापायची आशा जावन आसली. ल्हानपणांतावनच बापूय रिक्षा सोडटा आनी आवय थंयसर कुलीचें काम करून जोडटा. तरी भुरग्यांक बरें करून शिकयलें. ल्हानतावन भुरग्यांक आवय म्हळ्यार भारी मोगाची, बापूय म्हळ्यार मोगास. पूण ह्या तरणाट्या प्रायर एक पुटी आपल्या इश्टा सांगता भोवंक आशा जाली. हांव लागीं विचारल्या जायना म्हणून तो भायर भोवंक गेलो की सांगनासतना. सांजेर 5 वरां एज आसलो भुरगो इस्काला तावन येता आसतना 8 वरां जालीं आनी आवय बापूय थंयसर राखून आसली. ताका बागलारूच आड येयलें म्हळें आनी तुवें घरा भितर रिक्षांच नाका, आमकां सांगनासतना तूं खंय गेलाय, खंय पुरा भोवंक गेलाय, तुवें अशें करूंकच नजो आसलें देखून आनी तुवें घराच येवचें नाका म्हणटा आसतना ताका भारी बेजाराय जाली. एकाच परा ताका इतलो राग तकलेक चडलो की ताणें म्हळें हांव पयले फावटी हांव घरा येवना तरी तुमी म्हजो मोग करनात म्हणून तो सिदा गेलो आनी तोटांत लिपोवन बसलो. उपरांत आवय बापायक बेजाराय जाली. येवन ताका सोदतना हो मेळ्ळोच ना. राती 10-11 वरां पर्यंत सोदीचें पडलें. उपरांत तांकां तो मेळ्ळो. उपरांत तो घरा आयलो पूण संपूर्ण तरान बदल्लो. केदाळे आवय बापायचेर तो रागार जातालो, तांकां पाटी उलयतालो, उपराडतालो. तेदोळ पर्यंत बरें करून शिकून आसलो तो आनी तो म्हणटा कितले प्रयत्न केल्यार ताजे उपरांत ताका परिक्षेंत पास जावंक जालें ना. ताका ते CAचे एग्जामूच पास करूंक जावना. तेन्ना ताका अकरेक एक वाट दिसली. ताची आवय हांगासर दैवी कलो रेत्र मंदिरां मागण्या येताली. तोय हांगासर आयलो आनी हांगासर मागण्या येता आसतना देवान ताका स्पश्ट संदेश दिलो. तुंय पातक रडोन जिणी बदल, तुंय पातक रडोन जिणी बदल नाजाल्यार तुंय नाश जातलोय. लुकाचो वांजेल 13 वचोर 3 वळ. लूक चॅप्टर 13 वर्स 3.
हे ताच्या काळजाक रोंबलें. हें देवाचें उतर ताच्या काळजांत रोमतस ताणें पातक रडलो तो आनी देवा कडचें बक्षाणें मागलें. घरा गेल्या उपरांत ताच्या आवयच्या पांयांक सयत पडोन ताणें बक्षाणें मागलें. बापायच्या पांयांक पडोन बक्षाणें मागलें. ताजे उपरांत आवय बापायक विधेय जालो. तो खालतो जालो. दैवीक रेतीर मंदिराक येवन हप्त्याचे रेतीर सयत करून गेलो आनी ताज्या उपरांत तो विशेश मागण्याचो जालो. तेन्ना हांगासर मागण्याक येता शेनवाराच्या रेतेरेक या 4 दिसांच्या वस्तेचे रेतेरेक. आनी तो म्हणटा जेन्ना हांव म्हजें पातक वळखलो सर्वेस्पर देवान म्हजी दया केली काकोत केली म्हाका बक्षिलें मात न्ही ताजे उपरांत भरोवन म्हज्या मापान शांती समाधान हांव म्हाका अनुभव जाता. समियाच्या एकवटांत हांव जीवन आसा. मरियमाचो सांगात आंजबडव्यांचो सांगात आनी त्या सांता भक्तांचो सांगात हांव अनुभव करना आसा म्हणून मोगाच्यान कितल्या अपुर्बायेन तो सांगता. वय मोगाच्यान आमी पातक रडोन जिणी बदलयता आमच्या जिवितांत समियाचो संतोश येवन वस्ती करता आनी तो संतोष बरोवन अमतांच्या मापान आमचें तें आसा जाता. जॉन चॅप्टर 15:11 जुवांचो वांजेल 15 वस्तर 11 वळ समी जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचें तें आसून तुमचो संतोष भरोवन अमतांच्या मापान तो आसा जाता. देखून मोगाच्यान कारेस्माच्या दिसांनी आमी उपास करया. उपास करचो म्हळ्यार आमी जाणाव सिंधीच्या बुधवारा आमी केवल एकच जेवण गरजेचें जेवचें आनी त्या दीस मांस मासली कितेंय खायनासतना रावचें. मात न्ही निमाण्या शुक्रारा दिसाय तशेंच आमी करचें. मांस मासली खायनासतना एकच जेवण जेवचें. मात न्ही हेरा शुक्राराच्या दिसांनी आमी मांस खायनासतना रावल्यार बारीच बरें. या एकच जेवण जेवल्यार बारीच बरें. मात न्ही त्या करेस्माच्या दिसांनी थोडीं जाणां बुधवारा सयत उपास करता आनी थोडीं एक दीस सगळोच सकाळीं उजवाडल्या तावन सांजेर दीस बुडटा पर्यंत कसलेंच खायनासतना सयत मोगाच्यान दीस पाशार केल्लो आसा. पूण थोडीं प्राय जाल्यांत तांकां उपास करीचेच म्हणून कायदो ना. 60 वर्सां उतरल्यांक या 70 वर्सां उतरलेल्यांक तो कायदो ना. या कोणी पिडेस्त आसात या ल्हान भुरगीं आसात तांकांय कायदो ना. तरी मोगाच्यान आमी स्वंत कुशेन आमच्या कुडीक उपास करूंक जाता जाल्यार उपास केल्ल्या वरवीं आमी मोगाच्यान चड आनी चड वेळ देवाक दिवंक शकता. मात न्ही उपास केल्ल्या वेळार आमकां भूक लागता. आमची कूड खाणां जेवणाक आवडत आसतना मोगाच्यान आमच्या आत्म्याची तान आत्म्याची भूक ही आमी जाणत आतां देवा तें एकवटांक कितल्या ताणेन आनी भुकेन आसा म्हणून. अशें मोगाच्यान उपवास केल्ल्या द्वारे आमी देवाक लागीं सरता. दुसरें जावन आसा मागणें. हाका ध्यानी म्हणटात. मागणें मोगाच्यान म्हणटा आसतना आमी जायती मागणी आमी उडास करता. आमी ल्हानपणांत तावन शिकिल्ली मागणी चालती मागणी आमी म्हणटा. आमोरी तेर्स वय सकाळींची बेटवणी सांजेचें मागणें देवा गेल्या बडव्या लागीं मागचें. या देवसराक आड रागोवन मागणें. या जेजूच्या अमोलेक रक्ताचें संरक्षणाचें मागणें. काकुतीचें मागणें. काकुतीचो तेर्स कोंताचो तेर्स नोवेना ही सगळी मागणी मोगाच्यान. पूण ह्या मागण्याचें की सडीत मागणी जावन आसा. आमच्या मागण्याचो उद्देश जावन आसा आमी देवा लागीं संवाद करचो. हॅविंग ए क्लोज रिलेशनशीप विथ गॉड अँड कॉन्वर्सिंग विथ गॉड कम्युनिकेटींग विथ गॉड. ताका म्हणटात ध्यान. मागणें जाल्या उपरांत दोळे जावचे मौन जावचें. केवळ देवाच्या हाजरपणांत प्रवेश जावन देवा लागीं आमच्या काळजाच्या गुंडाळ्याच्या भगणांनी थंयसर उतरानात भगणांनी आमी आवंड येवचें. उलय समया उलय आयकता साखर तुजो. हे शब्द सांगचे न्ही पूण आमचें अंतस्करण देवा लागीं ते भुकेन ताणेन आवंड येता. उलय समया उलय आयकता साखर तुजो. देव म्हजे लागीं तुजे लागीं विशेश जावन प्रत्येक जावन विशिश्ट जावन उलोवंक आयकता. तो ताळो आमी आयकोवचो. आनी हें जावन आसा मोगण्याचो मोगाचो शिखर जावन आसा. तेसलोनिका घरां बरयल्लें पत्र 5 वस्तर 16, 17, 18 वळ म्हणटा. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16, 17, 18 म्हणटा. सदांच खुशाली जाया. खेळान आसतना मागा. हर एका घडीतांनी देवाक अर्घांनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हे 3 शब्द. खुशाली जावचें. सदांच खुशाली जाया. मागणें करचें. अर्घां होगलाप दिवचें. आतां खुशाली जावचें म्हळ्यार दोळे आमचे हात आमच्या दोनी पांयांचेर दवरचे उस्क्यार दवरचे. एका प्रशांत वातावरणांत सुशेगाद बसचें. हांग हालयनासतना थोडे मिनिटां जाता जाल्यार 10 मिनिटां 20 मिनिटां या 1 वर आनी ताच्या उपरांत दोळे जावन खुशाली जावचें. संवसारी मनीस खुशाली जाता संवसारी मशेंत ग्रेस्तकायेंत दुडवा भांगारांनी. पूण मोगाच्यान देवाचो भुरगो खुशाली जाता देवाच्या हाजरपणांत कांयच चिंती नासतना कांयच राटावळीन मेतेर जायनासतना कांयच हास्को झुस्को धरिनासतना देव म्हजो आनी हांव देवाचो म्हणल्या त्या संतोशान खुशाली जावचें.
आनी थंयसर मागणें दवरचें, देवा मागणें करचें म्हळ्यार देवा थंय एक जावचें. देव आनी हांव एकच. हांव देवाचो भुरगो, देवाच्या सुरपाय आसो, देवाच्या सारकें आसो. देव परमात्मा जाल्यार हांव ताची एक ल्हानसो आत्मो. जशें उजवाडांत उजवाड देवाच्या आत्म्यांत आयिल्लो म्हजो आत्मो, ताचो अनुभव करचो. आनी तिसरें, देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. जिवितांत जें कितें घडलां देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. जें कितें देव आतां करनासा ताका देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. आनी मुखार कितें करनासा ताच्या खातीर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. तेन्ना मोगाचें न्हू, वय विशेश दैवीक शांती, सर्गीची शांती, समाधान तुज्या काळजांत रास करता. तुज्या कुडींत कसलीय पिडा आसल्यार देव आपल्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान ती भस्मून गोबर करून सोडटा. माथ्यांत पांयां बरयान कसलीच पिडेची लक्षणां आसात, व्हायरस आसा, बॅक्टेरिया आसा, वय जावंक बरो ब्रेनाचे समस्या आसा, तुका ह्या शिरांची अस्कतकाय आसा, ह्या किडण्याचे समस्या आसात, ह्या काळजाची पिडा आसा, ह्या गॅस्ट्रायटीस, एसिडिटी आनी अल्सर्स आसात पोटांत, ह्या तुका थायरॉयडाचे समस्या आसात, ह्या काळजाचे समस्या, शिरो ब्लॉक जाल्यात, लंग्सांत इन्फेक्शन आसा, ब्रोंकायटीस समस्या आसा, पाठीच्या कण्याची दूख, ह्या गांठीचे समस्या, ह्या पांयांच्या ताळून दुखता, ह्या दोंबरागांठी अस्कत जाल्यात, ह्या पेंकट अस्कत जाला, हर एक पिडा जेजूचो पवित्र आत्मा मोगाच्यान भस्मून गोबर करून सोडटा आनी तुका विशेष सवकासाय, शांती, समाधान लाभयता. तसलें मागणें करूंक मोगाच्यान देव आमकां आपयता. आनी तिसरें जावन आसा दान करचें, उदार मनान दिवचें. हास्त्या तोंडान दिता तो देवाक मानवता. वय कोणें दिता आसतना रडोन म्हणल्या बरें दिवचें न्ही. खंय बगार हांसून हांसून हांव देवाचो भुरगो, जें कितें म्हज्या जिवितांत आसा तें देवान दिल्लें, तें देवाच्या भुरग्यां सांगात हांवें वांटून घेजय. कोरिंथकारां बरलें दुसरें पत्र 9 6 आनी 7 वळ. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 and 7. God loves a cheerful giver. हास्त्या तोंडान दितलो देवाक मानवता. देखून आमी दान धर्म करचें. कोणेंय पळोवन जे म्हणल्या खातीर न्ही. देखून जेजू स्पश्ट जावन सांगता मातेवाच्या वांजेलांत 25व्या वसरांत 30 आनी 5 वळीर तावन 40 वळ पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 25 verses 35 to 40. जें कितें तुवें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावां भयणींक तुवें केलें, म्हाकाच तुवें केलें. मोगाचें न्हू, देव आशेता हांवें उदार मनान म्हजे लागीं आसलें दिसय म्हणून. जें कितें हांवें पुंजयलें तें हांवें होगडायलें, जें कितें हांवें दिलें तें हांवें सासणाच्या जिवितांत जोड घेतलें. उडासोरा प्रेज द लॉर्ड. वॉट एवर आय preserved for myself, I lost it. What I have given in charity, I have earned it for my eternal life. आनी चवथें जावन आसा म्हज्या जिवितांत पातक रडचें आनी मन बदलुचें. पातक रडचें आनी मन बदलुचें. देखून जोहानच्या पहिल्या पत्रांत 1 वसरांत 9 वळीर 1 John chapter 1 verse 9 देवाचें उतर म्हणटा, आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार, पळय आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार तो नितीवन देव आमची सर पातकां बक्षितलो आनी जेजूच्या आमोलीक रगतान आमकां दोन शुद्ध नितळ करतलो. हालेलुया. देव आमकां दोन शुद्ध नितळ करता. म्हळ्यार देवान म्हाका तुका रसतना ताच्या सारक्यासो जावन रचला, ताच्या सुरपाय जावन रचला. हें देवाची सारकें, देवाची सुरपाय संपूर्ण तरान उजवाडाक येतली. आनी 5वें जावन आसा वय बरें वाचप वाचचें. प्राचिताचो काळ, करेजमाचो काळ जावन आसा. मोगाच्यान आमी बरें वाचप वाचूंक, म्हळ्यार पवित्र पुस्तक वाचूंक. विशेश जावन आमी वाचीचें जेजूच्या पाशांवांची चरित्रां. मातेवाच्या वांजेलाच्या प्रमाणे, या मार्काच्या वांजेला प्रमाणे, लुकाच्या वांजेला प्रमाणे, या जुआंच्या वांजेला प्रमाणे 4 वांजेलांतले जेजूच्या पाशांवांची चरित्रां आमी वाचया. सांगताच जायते मार्तिरांची जिणी आसा. जेजू खातीर, सुवार्ते खातीर, देवाच्या राज्या खातीर रगत व्हारोवन भावार्थाक साक्ष दिवन अखेर पर्यंत तांचो भावार्थ तिरासानान सांबाळिल्ले आसा. हांचें जिवीत आमी वाचीचें. सान लॉरेन्साचें मार्तीरपण, ह्या सान पावलाचें मार्तीरपण, सान पेद्रूचें मार्तीरपण, वा जायतीं जाणां मार्तीर मेल्यान त्या मार्तिरांची जिणी, ह्या सांता भक्तांची जिणी आमी वाचूंक फावो आनी तांच्या जिणयेंतल्यान आमी प्रेरण जोड घेवंक फावो. खरेंच मातसो काळ ताचे पासो जावन आसा. सांगात आस मोगाचें न्हू, वय आमी आपणाकच त्याग कर, प्राचित कर, आमी त्याग करूंक फावो. हो जावन आसा 6वो विशय. खरेंच मातच्या काळार आमी करूंक फावो. वय आपणाकच त्याग करी जाय. मोगाचें न्हू, आमकां खुशालाय आसता, आमकां एक आशा आसता. बरें वस्त्र घालीचें, बरीं पॅण्टां घालीचीं, बरें शू घालीचें, आनी बरें शॅम्पू जाय, बरें साबू जाय न्ही.
आनी आमकां थोडे बरें बायक जाय, बरें कार जाय, आनी जायते भोंवच जाय, हॉटलाक वचो जाय, आनी बरें खाण खाय जाय, दर्यादडी भोंव वचो जाय. म्हाका न्हू आमी ह्या दिसांनी नियाळ करचें, ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. तें शाश्वत, हें क्षणीक. तर सरकार दिरवी पुंजोवच्या खातीर ह्या संवसारांत जें कितें म्हाका बऱ्यांतलें बरें जाय जें म्हण आसा तें हांवें त्याग करचें. बरीं उस्तरां घे जाय म्हण बघता. करेजमाच्या वेळार कोणी एका दुर्बळ्याक बरीं उस्तरां काडून दिवची. म्हाका खंय भोंवचें म्हण बघता, कोणी एक दुर्बळो खंय वचोना, ताका इल्ले पयशे दिवचे, दान धर्म करचें. ताका सांगचें खंय म्हणी तुज्या बायल्या भुरग्यांक सांगता, कुटुंबां सांगता भोंवन ये. ह्या कोणा एका भुरग्याक टुराक वचचें, ताका वचूंक जायना, ताका हांवें दिवचें. ह्या कोणा भुरग्यांक इस्कालाचें फीस दिवंक जायना, तें दिवचें. कोणी एक दुर्बळें काजार जाता, ताचे कडेन कांय ना, ताच्या काजाराक इल्लें कुमक करचें. कोणी एक घर बांदता, दुर्बळ हांव जाणा, ताका एक 2 फॅनांचे एका फॅनांचे पयशे दिवचे, एक कदेल दिवचें, एक मेज दिवचें. खंयच्या तरान म्हाका जाय म्हण बघता तें दिवचें. कोणाकी दुर्बळ्या लागीं एक मोबायल ना, ताका एक फोन ना, ताका एक मोबायल काडून दिवचें. कोणाकी बरें व्हणं ना, तूं व्हणं काडून दिवचें. मोगाचें न्हू, कोणाकी हेरांक जागो आनी तांचे कडेन पयशे नात, आमी इल्लें कुमक करची. अशें आमी मोगाचें न्हू देवाचीं भुरगीं जाता. आनी 7वें जावन आसा, आमी आध्यात्मीक संगतीक विशेश वेळ दिवचो. आध्यात्मीक संगती म्हळ्यार ह्या करिज्माच्या वेळार सदां आमी सांवसूंक जाता जाल्यार प्रयत्न करचें. त्या सकाळीच्या वेळार तुमकां उठोवंक जायना, या काम आसा, या तुमी न्हिदों येताना वेळ जाता, तर दिसाक एक पावटी तरी बापूय सक्रामेंताची भेट करची. थंयसर एक 5 मिनटां की 15 मिनटां वेळ करसूं जो. वय हप्त्याक एक पावटी आयताराचें मीस तरी खर्चेंच नजो. आनी हर एका हप्त्यान म्हणल्यार बरी सोनवारा दैवीक रेतीर मंदिराक येवन एक रेतेर करची. हे वय हो जावन असो जुबले वरस, जुबलेवाच्या वर्सां मोगाचें न्हू पुण्य क्षेत्रांक भेट दिल्ल्या वरवीं आमकां इंडुलजन्स मेळटा, देवाची विशेश कृपा मेळटा, विशेष पातकांचे बक्षाणें मेळटा. आमच्या पातकाचो शिराप सयत संपूर्णतारा रद्द जाता. देखून दैवीक रेतीर मंदिराक भेट करची. हर एक हप्त्यान म्हणल्यार बरी सोनवारा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतेर आसा. तितली जायना जाल्यार 1 वर 2 वरां रेतेर करून वयची. आनी हप्त्याची रेतेर करून जाता जाल्यार 4 दिसांची रेतेर करूं जाता, या 2 दिसांची रेतेर करूं जाता, रेतेर करची. आनी दुसऱ्या पुण्यक्षेत्रांक भेट दिवची. हर एका म्हयन्यांत वय करेजमाच्या दिसान 2 म्हयने येतात, 2 रेतेरी करच्यो. जाता जाल्यार 3 रेतेरी सयत ह्या प्राचिताच्या काळार करची. इगर्जीन रेतेर आसल्यार खंडीत जावन ती सुकोवची न्ही. अशें मोगाचें न्हू देवाक सड आनी सड लागीं जावंक आनी उपरांत जेसूच्या पुनर्जीवनपणांत मोगाचें न्हू भागीदार जावंक देव आमकां उलो दिता. अशें आमी हे 7 संगती पाळण सड आनी सड जेसूच्या पुनर्जीवनपणाक लागीं जावचें. परतून हांव तुमकां तें उडास करच्या खातीर सांगता. पयलें जावन आसा उपवास प्राचित करचें, दुसरें जावन आसा मागणें करचें, तिसरें जावन आसा दान धर्म करचें, 4थें जावन आसा पातक रडचें आनी मन बदलोवचें, 5वें जावन आसा बरें वासप वाचचें, 6वें जावन आसा आपणाकच त्याग करून सॅक्रिफीस करचो, आनी 7वें जावन आसा आध्यात्मीक शक्तीक मिसाक कुमसाराक रेतेरेक विशेष महत्व दिवचो. अशें मोगाचें न्हू रोमाकारां बरयलें पत्र 8वा वसोर 11वी वळ म्हज्या तुज्या जिवितांत ती खरी जायची. रोमन्स चॅप्टर 8:11 हें देवाचें उतर दोळे धांपून तूं आयक. क्रिस्ता जेजूक पुनर्जिवंत केल्लो तो पवित्र आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता होय जाल्यार समया जेजू क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केल्लो देव बाब त्याच पवित्र आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी सड आनी सड आपणा सारकी अविनाशी जावन परजड अशें करतलो. आमेन. तर म्हाका जेन्ना दोळे धांपया आनी सर्वेस्परा देवा लागीं मागया. होय सर पद्यदारा सर्गींच्या बापा, तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलोय तुज्या त्या पवित्र आत्म्याती. तस्सो पवित्र आत्मो तुवें आमकां दिलाय बापा. त्याच पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्यो विनाशी कुडी सड आनी सड अविनाशी जावन परजळी करूंक तूं आशेताय. देखून हो करेस्माचो काळ प्राचीत असो वेळ तूं आमकां दिताय. ह्या दिसांनी सड आनी सड उपवास प्राचीत मागणें ध्यान पवित्र वाचप वाचूंक त्याग सॅक्रिफीस कर आध्यात्मीक शक्तींनी सड आनी सड ध्यान मग्न करूंक आमकां तूं फाव कर बापा. ह्या दिव्या वाणी लायव्ह मागण्याच्या कार्यक्रमाच्या सर वीक्षकांचेर आशिर्वाद घाल बापा. ह्या करेजमाच्या दिसांनी सड आनी सड पातक रडोवन तुका लागीं सरोंक बापा. आनी तूंच विस्नार कृपा जोड घेवन तांच्या जिवितांत जें कितें जाय बरी भलायकी सुख संतोष शांती समाधान समृद्धी दादोसकाय आनी पवित्रपण तांणी जोडूंक फावो कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचें सवें आसो आनी तुमचें सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.